मेरे चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज हम आपको भगवान कुबेर का दिव्य मंत्र सुनाने जा रहे हैं। प्रिय भक्तों, भगवान कुबेर के इस मंत्र के प्रभाव से आप देखेंगे कि आपको अथाह धन की वर्षा होगी। आपकी धन संबंधी सभी समस्याएं हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। आप इतना धन पाएंगे जितना आपने कभी सोचा भी नहीं होगा, क्योंकि ये कुबेर भगवान का बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही अधिक, बहुत ही लोकप्रिय धन देवता मंत्र है। तो चलिए जानते हैं भगवान कुबेर का वो दिव्य, ऐसा चमत्कारी धन प्राप्ति मंत्र। उससे पहले यदि आपने मेरी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर दें। प्रिय भक्तों, इस बात का खास ध्यान रखें कि मंत्र का जाप पूरे सच्चे मन से तथा 108 बार पूर्ण करें, तभी आपको इसका लाभ मिलता है, अन्यथा नहीं। मंत्र ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेश्वराय नमः। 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 ओम श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वित्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः।
ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं श्री क्लीं वृत्तेश्वराय नमः। ॐ श्रीं ह्रीं